Welcome back. Vishwajit Rane's roar of wiping out BJP from Mandre, Shioli and Bicholi has definitely pushed BJP legislators in a guarded position. The party has not taken an offensive stand against the junior Rane. Instead, they have reacted very positively. तो कदाचित आपण 40 जिंकता म्हणटलो पण जे कितें आसा तें लोक ठरयतले हांगसरले वोटर ठरयतले हेंगेले राजकारण हे दबावाचे हे राजकारण लाचारीचे राजकारण लोकांनी पळयल्लें आसा आनी आमकां विश्वास आसा की हे हाका गोंयची जनता असले हांकां हमेशा बळी पडची ना. अन्य गोष्टींच्यान आमी लोकां कडेन संपर्क सादतले. जी काही आज राज्याची दयनीय परिस्थिती जाल्ली आसा, महागाई खंय वाडिल्ली आसा, तरेतरेचे गोंयाचें नांव बदनाम करपाचे प्रोजेक्ट जे कितें ह्या सरकारान हाडिल्ले आसा, मागीर तो कॅजुनी आसूं न्ही, इल्लिगल मायनींग आसूं न्ही, मागीर अन्य सगळे गोष्टी आसूं न्ही, हे सगळे जे कितें आसा लोक जाणून आसात, लोक योग्य वेळार तांकां उत्तर दितले. ही लोकशाही आसा. आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हे खंयसरूय निवडणूक लडोवंक शकतात अशें आसा आणि हे लोकशाही असल्या कारणान ते दिवचलेच न्ही, ते गोव्यातल्या खंयच्याय मतदारसंघान निवडणूक लडोवंक शकतात. जय पराजय जो आसा हेका आतां आमी उलोवंक शकना. शेवटी शिक्को हो मतदारांच्या हातीन आसता. त्या टायमार लोक विचार करूंक शकता की कोण जिखतले आनी कोण हरतलो ते. तेणीन सगळ्या तालुक्यान उरले जे नॉर्थ गोवान येणारे जितके तालुका आहा ह्या सगळ्या तालुक्यान तेणी कॅप्चर करचे आनी सगळ्यांचे तेणी डेव्हलपमेंट करचें. आमकांय डेव्हलपमेंटाची गरज आहा. जेणे ज्या पद्दतीन बरी बरी हॉस्पिटल्स जे वाळपय बिळपय जे इतके कोट्यावधी रुपयाचे हॉस्पिटल बांदले, ही हॉस्पिटल्स तेणी आमच्याय मतदारसंघान पावचे. हांव हें सॅटिस्फाय 400-500 जॉब तेणेन वाळपयन दिल्या. तशा पद्दतीन एक 500-600 जॉब आमच्या शिवोलेनूय तेणी अवश्य दिवचे. आय एम सॅटिस्फायड. म्हणजे तुमी रावचे ना इलेक्शनाक? कित्याक रावचो ना? हांव रावतलोच हें. पूण त्या बरोबर तेणी ते 500 जॉब दिवचे. उरलेल्या 1.5 वर्साच्या कालावधीन तेणी जितके जॉब वाळपयन दिल्या तितके शिवोलेन म्हाज्या मतदारसंघान दिवचे. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मीडिया. Congress is leading in 8 municipalities out of 11, keeping BJP far behind in the race. BJP claims that Congress has misused government machinery in municipality elections. BJP also says that they were trapped, whereas Damu Naik feels that educated people did not prefer BJP candidates in this poll. पीक एंड पेस्ट ज्या पद्दतीन वार्ड केले ते तांकां आपापले मतदार आपापले कॅन्डिडेट्स ते जिखपा खातीरच केल्ले. ह्यो जे सगळे पळय साम दाम दंड भेद आसा तितले तांच्यांनी वापरून सत्तेर येवपाचे पळय जे केला तितले तांच्यांनी केलां. आनी सगळ्यांत मेजर जो आसा तो लो टर्नआउट. म्हाका दिसता सुशिक्षीत जे लोक आसात ते सुशिक्षीत लोकांक आमी जे आश्वासनां दितात आनी आमी जे पालिका आमी हाडून दितले आनी जे करतले म्हणटा ते म्हाका दिसता कदाचित तांकां आमी नाका आसतले. सुशिक्षीत लोकांनी भायर सरपाक जाय हें चड गरजेचें. This municipal election was in a way semi-finals for the assembly election. Congress is leading in 8 municipalities. BJP is far behind in the race. North Goa MP Shripad Naik feels that people support corruption by electing corrupt candidates. He also made it clear that BJP has no black money to distribute. He also condemned CM's statement and said that it was not Congress party's victory. हांव सीएमाच्या स्टेटमेंटा आक्षेप घेता की ताणें जो काँग्रेसचो विजय मेळ्ळा हो काँग्रेसचो पार्टीचो विजय न्ही, हे इंडिव्हिज्युअल कार्यकर्त्याचो विजय आसा. पयशांनी आमी काँग्रेसीक कावंटर करूं शकना. भ्रश्टाचार केल्लो पयसो आमी तो वांटूंक शकना. आमी भ्रश्टाचारच करूं शकना. मनशाक एकदां दिवपाची आनी घेवपाची संवय जाली मागीर तो दिले शिवाय भायर सरना आनी घेतल्या शिवाय काम करना. हेय दीस आतां आमकां पळोवपाचे आहा फुडें. आनी म्हणून आमकां ताचें दुख्ख कांय दिसना. थोडो वेळ गोष्टी चलतल्यो. जोपर्यंत लोक भ्रष्टाचार अलाव करून घेतले तोपर्यंत ह्यो सगळ्यो गोष्टी चलतल्यो. We spoke with spokesperson of BJP, Govind Parvatkar. He has blamed Congress for misusing government machinery. He says that with the reservation policy, BJP was trapped into defeat. गव्हर्मेंटान ज्या पद्धतीची रिझर्वेशन पॉलिसी राबयली ती कंप्लिटली चुकीची असली. सरकारच्या यंत्रणेचो गैरफायदो करून रिझर्वेशन पॉलिसी केल्ली आसा. म्हणजे लास्ट मोमेंट म्हणजे तुका याद करीत जाल्यार फ्रायडे रिझर्वेशन डिक्लेअर जालें, सॅटर्डे संडे हॉलिडे आणि मंडेच्यान फायलिंग नॉमिनेशन सुरू जालें. आतां कितेंच करपाक कोर्टान सुद्दां गेले जाल्यार कांयच ज्युडिशियरीचो सुद्दां हेल्प घेवपाक मेळना अशा पद्दतीन म्हणजे ट्रॅप केल्ले भाशेन केलें. He also claimed use of money power by Congress in this election. ट्रिमेंडस प्रमाणांत पैशांचो गैरवापर जाल्लो आसा. Bureau Report, Prudent Media.
All Souls Day was observed by Catholics around the world on Tuesday. On this day, Christians remember their friends and loved ones who have passed away. All Souls Day is a Roman Catholic day of remembrance for friends and loved ones who have passed away. The Roman Catholic celebration is associated with the doctrine that the souls of the faithful who at death have not been cleansed from the temporal punishment due to venial sins and from attachment to mortal sins cannot immediately attain the beatific vision in heaven, and that they may be helped to do so by prayer and by the sacrifice of the Mass. The sanctification is carried out posthumously in purgatory. आमी पळयता ह्या दिसा जायतो लोक आमच्या सिमितरीनी वचून फोंड नितोड करून तांचेर फुलां घालून वाती पेटोवन हो दीस मनयतात आनी हें कित्याक करतात जायच कारण सोना हेंच कित्याक आमकां एक भरवंसो आसा जी आमची आदी मरून गेल्यांत ती सासणांच्या विसवांत पावच्या आदी तांकां आमच्या मागणेची गरज देखून आमी जाता तितले आमी तांचे पासत मागता. Catholics were seen flocking to cemeteries to offer floral tributes and prayers. All the graves were beautifully decorated with flowers and candles in memory of their friends and loved ones. Our reporter Jason Suarez with video journalist Devendra Gaonkar for Prudent Media. Well, it's time now for a short break, but news from sports on the other side. Stay tuned.